देव राखणदार. कीर्तन 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सोर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकारांच्या फासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका धामतलो, ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उबतल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक, दोनपाराचे नास करतल्या कर्गाक तूं भियोवचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जाण मरोन पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशीन कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली माजुरी फावो जाता म्हूण देख्तलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदाळ ना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारूण शिवाक आनी नागाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता, देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता, देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतान हांव ताचे लागीं आसां, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आऊक दिवन ताका धदोशी करता. म्हजें तारण पळोवन ताका फावो करता. आमेन.